नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या गोवा टॉप 25 या बुलेटिनान हांव प्रणिता रेडकर तुमकां येवकार दिता। तर नदर मारूया गोयच्या टॉप 25 खबरांचेर। आयज फाल्यां करीत निमाणो भाजपाक सरकार स्थापन करपाक मुहूर्त मेळ्ळो। खासा गोपां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गोंयचे नवे सरकार 24 मार्चाक अस्तित्वात येतले अशें कळटा। 24 मार्चाक मुख्यमंत्री तशेंच हेर मंत्र्याचे सोपूतविधी राजभवनाचेर जातल्यो। मुख्यमंत्री म्हूण ह्यान पयलींच दोतोर प्रमोद सावंताचें नाव निश्चित जाला। गोंय विधानसभेच्या निकालाची मतमेजणी 10 मार्चाक जाल्ली। त्या उपरांत आता 14 दिसांनी नवे सरकार अस्तित्वात येतले अशें कळटा। मोगू पक्षान भाजपाक दिल्ल्या तेक्यात विरोध तशेंच मुख्यमंत्री पदा खातीर लागिल्ली सर्त ह्या खातीर सरकार स्थापनेक कळाव लागलो अशें मत राजकीय जाणकार व्यक्त करतात। गोंयच्या काँग्रेसीन तृणमुलाची हिंसक राजकीय प्रवृत्ती आपणायल्या असो आरोप काळजीवाहू मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें केला। मुरगांव काँग्रेस आनी भाजपाच्या कार्यकर्त्यांमदीं होळये दिसा बरेंच पेटले। उपरांत ह्या प्रकरणांत मारामारीचे स्वरूप घेतले। वाद तयार करपी असली प्रकरणां हांव खपोवन घेवचो ना। जे गुन्यांवकार आसात ह्या प्रकरणांत घुसपल्यात त्या सगळ्यांचेर आयतारा मेरेन खर कारवाय करपाचो आदेश आपणें दिला अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान जखमी जाल्ल्या कार्यकर्त्यांची हॉस्पिटलांत भेट घेतल्या उपरांत दिल्या। ह्या घडणुकेन वट्ट 47 जाणांचेर गुन्हो नोंद जाला जाल्यार 9 जाणांक अटक जाल्या। आयज संवसारीक खोशयेचो दीस। फिनलँड सेगीत 5वे फावट संवसारांतल्या खोशी आशिल्ल्या देशांमदीं आपली पयली सुवात मेळयली। त्या उपरांत डेन्मार्क आनी आयसलँड, स्वित्झर्लंड आनी नेदरलँडचो नंबर लागता। भारत ह्या वळेरेंत 136वे सुवातेर आसा। गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हाणें केरी तेरेखोल ह्या वाठारांत कोट्यांनी रुपया खर्च करून केरी तेरेखोल पुलाच्या कामाक सुरवात केल्ली। पूण ह्या पुलाचें काम फाटल्या कांय वर्सां सावन अर्द्यारूच पडलां। ताका लागून तेरेखोल वाठारांत रावपी लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा। सरकारान बेगोबेग हो पूल बांदून पुराय करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। पेडण्या वाठारांतल्या केरी आजोबाच्या गार्डनाची दुर्दशा जाल्या। सुशोभितीकरण करून सरकार त्या सुवातेचेर उदक सोडटा काय कितें असो प्रश्न थळाव्यांक पडला। लोकांक बसपा खातीर बाग घातिल्ले ते आतां मोडून पडल्यात। तशेंच लायटीचे खांबे आसात पूण तांकां बल्बूच ना। पर्यटकांक बसपाक सुवात लेगीत ना। सरकारान ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करतात। केरी तेरेखोल दर्यादेगेर सरकारान अजून मेरेन पर्यटकां खातीर कांयच सुविधा करूंक ना अशी थळाव्यांनी कागाळ केल्या। फाटल्या वर्सा वादळाक लागून पुराय वाठार नश्ट जाल्लो। हो वाठार हालीं पर्यटकांनी भरता पूण लोकांक गरजेच्यो आसता त्यो मुळाव्यो सुविधा हांगसर आसून लेगीत लोकांक तांचो वापर करूंक मेळना। त्या खातीर सरकारान बेगोबेग ह्या प्रश्नाचो सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या।
फाटल्या 10 वर्सांनी काजूच्या उत्पादनाक बरोच मार बसला। सरकार तसेच शेतकी खाते लेगीत हाची लुकसाण भरपाई कांयच दिना। पारंपरिक व्यवसाय म्हणून हो धंदो फकत नावा खातीर उरला, पूण हातून पयली सारकी जोड ना, अशें काजूकार पांडुरंग गांवकर हांणी सांगले। शेनवारा 7:30 वरांचेर म्हापशा बस टॅक्सी स्टँडार शिगमो उत्सवाची कार्यावळ जाली। ही खाशेली कार्यावळ म्हापशा नगरपालिकेन आयोजित केल्ली। ह्या कार्यावळीन खास महाराष्ट्रांतल्यान लावणी नाचपी आनी गावपी कलाकारांक आपोवणे दिल्ले। जाणट्या सयत नेणट्यांनी तशेंच माणकुल्या भुरग्यांनी ह्या लावणीचो आस्वाद घेतलो। बाळीच्या श्री शांतादुर्गा बाळीकरण संस्थाचो वर्सुकी जात्रोत्सव शिड्योत्सव 23 ते 27 मार्च मेरेन मनयलो। बुधवारा 23 मार्चाक सकाळी धार्मिक विधी जाल्या उपरांत दनपारा अभिषेक, रातच्या 10 वरांचेर विजय रथांतल्यान मिरवणूक आनी पालखी उत्सव जातलो। ताच्या उपरांत ना म्हणप ना हे कोंकणी नाटक जातले। शेनवारा 26 मार्चाक सकाळी 8:30 वरांचेर शिडोत्सव आणि आयतारा 27 मार्चाक सकाळी 9 वरांचेर गुलाल, दनपारा महाआरती, प्रसाद उपरांत राती कडेन खाम गाराणे जाल्या उपरांत उत्सवाची सांगता जातली। पणजे स्मार्ट सिटी अंतर्गत मिरामार रस्त्या कुशीक पार्क बांदपाचे काम चालू आसा। हो पार्क धाकट्या भुरग्यांक खेळपाक आणि व्यायाम करप्यांक फायद्याचो थारतलो। ह्याच हेतान हो पार्क बांदपाक घेतला। ह्या पार्का भितर पर्यटकां खातीर एक धाकटुलेशे गार्डन आसतले अशी माहिती मेळ्ळ्या। फाटल्या 3 वर्सांत गोंयांत पेट्रोल डिझेलाचेर चलपी गाडयांचे नोंदणीन उणाव जावन इलेक्ट्रीक गाडयांचे मागणेन वाड जाल्या। 2019 41 इलेक्ट्रीक गाडयांची नोंदणी जाली। 2021 मात ह्या आंकड्यान वाड जावन 1095 इलेक्ट्रीक वाहनांची नोंदणी येरादारी खात्याकडेन जाल्ल्याची माहिती मंत्री नितीन गडकरी हाणें लोकसभेन दिल्ले लेखी प्रस्नाचे जापेंत नमूद केल्या। पर्यावरण संरक्षण आणि पेट्रोल डिझेलाच्या उणावाचेर मात करपाक केंद्र सरकारान 2018 पासून इलेक्ट्रीक वाहन निर्मितीक उर्बा दिवपाक सुरवात केली। कोरोनाचे प्रमाण उणे जाल्ल्यान आता दुयेंती मेळपाचे प्रमाण 2% परस सकयल आयला। शुक्रार आणि शेनवारच्या 24 वरांत वट्टन 5 नव्या कोरोना दुयेंतींची नोंदी जाल्या। ह्या काळान एकूय दुयेंतीक मरण आयले ना। फाटल्या 24 वरांत 14 जाणांनी कोरोनाचेर मात केल्या। दुयेंती बरे जावपाचे प्रमाण 98.42% पावला। ताका लागून मातशी थाकाय मेळ्ळ्या। आता मेरेन गोंयांत कोरोनाचे 2,45,248 दुयेंती मेळ्ळे, जाल्यार 2,41,363 दुयेंती बरे जाले। सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो देंवन तो 85 चेर पावला। शेनवारा उपचारा खातीर एकूय दुयेंती हॉस्पिटलांत दाखल जाल्लो ना। आता मेरेन 1,90,187
47 दुयेंती घरा आयसोलेशनान रावले जाल्यार 31,418 दुयेंती उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल जाले. वेल्ला काणकेच्या लोकांनी उदकाचे प्रश्न सुटावत जायना म्हण पंचायतीन अधिकाऱ्यांच्या विरोधात बरोच राग उक्तायलो. शिवोलेची आमदार डिलायला लोबोच्या फुडारपणाखाला जाल्ल्या ह्या बसकेन लोकांनी प्रश्न सुटावत जायना म्हण अधिकाऱ्यांक उजरावून काढले. हवामान खात्यान उक्तायिल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत कमी अधिक प्रमाणात पावसाचो शिवर पडलो. फाटल्या कांय दिसांनी गरमी बरीच वाडिल्ली. तशेंच हवामान खात्यानूय पावसाचो अदमास उक्तायिल्लो. त्या प्रमाण पावसाक शेनवारा सांजे म्हूर्त मेळ्ळो. वाळपयच्या साबार वाठारांनी पावसान हाजेरी लायली. ह्या पावसाक लागून गरमेन तापिल्ल्या लोकांक मातशी थंडाय मेळ्ळी, पूण काजी बागायतींचेर मात हाचो वायट परिणाम जातलो. भौशीक शिगम्याक अंत्रूज मालांतल्यान सुरवात जाता. 2 वर्सांचो विसव घेतल्या उपरांत शेनवारा फोंड्याच्या रस्त्यार शिगम्याच्या मेळांनी परत गजबजले. नाल फोडून मिरवणूक सुरू करतना गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आनी फोंड्याचे आमदार रवी नाईक, गोविंद गावडे, आदले दक्षिण गोंय खासदार नरेंद्र सावयकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आता वेळ जाला एक ल्हानसो विसव घेवपाचो. फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. तुमचे प्रश्न ते आमचे प्रश्न. गोंयांत नवो बदल हाडूंक सगळ्या प्रश्नांची सरकाराक विचारूया जाव. गोंयचें पर्यावरण सांबाळूंक गोंयचे अस्तुरेचो आवाज, गोंयचे परजेचो आवाज, तुमचे जिणेचो साज, गोंयचो सैम सांबाळूंक तुमचेर अत्याचार करतल्यांचेर, भ्रष्टाचार करतल्यांचेर, अन्याय करतल्यांचेर आमी परतून एकदा पेटयतले नाळ. हांव अलिशा मेनेझीस, हांव शैलेंद्र मेहता आणि तुमच्या मुखार घेऊन येता तुमचो आवाज तुमच्या मुखार हाडटा गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टीव्ही. विसवा उपरांत तुमकां परत एकदा येवकार. आता नजर मारूया फुडल्या खबरांचेर. उदक लेगीत जाल्ले रगत आनी रगत लेगीत जाल्ले हून. भावा तुका याद आसा 18 जून मनोहरराय सरदेसाय हांची कविता याद करता तेन्ना गोंयकारां मदीं क्रांतीची कीड पेटोवपी राम मनोहर लोहियाक कशें विसरूं येता. ताच्या नांवान बांदिल्ल्या ह्या म्हापशेच्या गार्डनाची दशा पळोवन गोंयकारांचें रगत खतखतल्या शिवाय रावचें ना. म्हापशेच्या लोहिया गार्डनाचो होळयेच्या नांवान बुरशेपणां करपाक वापर जाल्लो. पुराय गार्डनांत सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी सिगारांची बॉक्सां पातळून पडिल्लीं. हाचेर म्हापशेकारांनी राग उक्तायलो.
वास्को मामलेदार कचेरेन 15 वर्सां गोंयांत पुराय जाय नाशिल्ल्यांक रहिवाशी दाखलो दिवपाची भानगड म्हायती हक कायद्या वरवीं दिल्ल्या म्हायतींतल्यान उक्ताडार आयली। अजापाची गजाल म्हळ्यार कितल्याशाच जाणांनी फटीचे रहिवाशी दाखले दिवन सरकारी नोकऱ्यो मेळयल्यात। वास्को मामलेदारा भितरूच 10 ते 12 अशा भानगडींचे दाखले बिगर गोंयकारांक दिल्ल्याची म्हायती हक्क कायद्यान दिल्या। आता पणजीचे रस्ते बरे सुळसुळीत करतात। दर वर्सा रस्त्याचेर फोंडकुलां पळोवपाक मेळटात, पूण व्हडलो प्रश्न म्हळ्यार जो रस्तो सुळसुळीत करतात तो मात तात्पुरतो आसता। पावस पडलो काय फोंडकुलां परत दिसूंक लागतात। पावसान धुवन वचपी इतके पाट डांबरीकरण करता आनी रस्त्यांची स्थिती परत आशिल्ली तशीच जातली काय असो प्रश्न पडटा। हरमल वाठारांत फाटले 6 म्हयने जाले लोकांक उदक ना। थळावे लोक उदका खातीर वळवळटा। नळाक उदक आयल्यार पासून फकत 2च कळसुल्यो मेळटल्यो अशें थळाव्यांनी उक्तायले। म्हापशांत तार न्हंयेंतलो गाळ उस्तुपाचें काम सुरू केलां। फाटल्या 6 वर्सां सावन न्हंयेंतलो गाळ उस्पूंक नासलो। ह्या खातीर न्हंयेंत रानवटी वेली सगळीकडेन पाताळिल्ल्यो। हाचो परिणाम नुस्तेमारी करपी रापणकारांचेर जातालो। तांकां जाळे घालपाक मेळनाशिल्ले। कितलेशेच फावट म्हापशा नगरपालिकेक सांगून लेगीत ह्या कामाकडेन पालिकेन दुर्लक्ष केल्ले। मात आतां निमाणे मैड्या पंचायतीन पंचायत वाठारांत येवपी न्हंयेच्या भागांतलो गाळ काडपाक सुरवात केल्या। ह्या कामाक म्हापसा नगरपालिकेन लेगीत सुरवात करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री ऑफ फेडरेशन ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट ऑर्गनायझेशन 22 मार्चाक निर्यात क्षेत्राची माहिती दिवपी खासा परिशदेचे आयोजन करता। ही परिशद दोनापावला सिधादी गोवान जातली अशी माहिती गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साचे सरसंचालक संजय आमोणकर हाणें दिल्या। परिशदेचे उक्तावण सकाळी 10 वरांचेर राज्यपाल पी.ए. श्रीधरन पिल्लय हांच्या हस्तुकी जातले। काँग्रेस फुडारी विजय भिकेन घातिल्ल्या राजकीय बॉम्बा उपरांत राजकीय उणाचेर आरती परती चर्चा रंगपाक लागल्या। शेनवारा घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन गोवा फॉरवर्डान ह्या विशीं दुबाव उक्तायलो। विजय भिके जे उलयता ताचेच उलोवप काय ताच्या खांदार बंदूक दवरून आनीक कोणे फार मारपाचो यत्न केला। ताच्या फाटल्यान आनीक कोण सूत्रधार आसा काय कितें असो दुबाव गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी दीपक कळंगुटकरान उक्तायलो। तशेंच काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड युती विशीं लोकांच्या मनांत निमाणे मेरेन दुबाव आशिल्ल्यान ताचो फटको वेंचणुकीन दिसून आयलो अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें।
काँग्रेसीन पयलीं आपलो मुखेली नेमचो आनी मागीरूच सरकार स्थापनेचो प्रश्न भाजपाक विचारचो असो खर मत घेवन भाजपाचो प्रवक्तो उर्फान मुल्ला हाणें मांडले। गोंयकारांनी काँग्रेसीक वेंचणुकेंत तांची सुवात दाखयल्याच, मात दिगंबराचे भाजपाक प्रवेश करपा खातीर जायते परीन यत्न चालू आसा। मंत्रीपद मेळचे देखून दिगंबर भाजपाच्या केंद्रीय नेत्यांच्या संपर्कांत लेगीत आसा अशें ताणें ह्या वेळार म्हणलें। हळदण्यात गुंडागिरी वाढल्या। गुंडांक लागून ह्या वाठारांत कायदो आनी वेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाला, तेन्ना सरकारान ताचे कडेन गंभीरतायेन लक्ष दिवचें हळदणचो नागरीक मेल्विन फर्नांडीसान मागणी केल्या। शेनवारा घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत तो उलयतालो। मये आंदोलना मजगती सरपंच सीमा आरोंदेकर आणि पत्रकार संदीप देसाई हांच्या सयत नागरिकांक अटक करपी संबंधित अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी मयेकारांनी केल्या। त्या घडणुकेची खर कारवाय करून उपाय काडीसर मिनाची येरादारी करपाक दिवचे ना असो निर्धार मयेकारांनी केलो। तर हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव प्रणिता रेडकर तुमचो निरोप घेता। फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।